मिस्टबाग आता दोंगरी धाकट्या भाटान ते वॉटर कंटॅमिनेशन जालेलें आनी काल PWDन सांगलेलें की 2 वॉटर सॅम्पल क्लियर येयला म्हणून आनी आयज म्हाका दिसता हेल्थाचो कितें तरी सॅम्पल क्लियर येयला म्हणून हें आयकोंक येयला तेजे बाबतींत हय म्हाजे कडेन आत्तां ती सॅम्पलाची रिपोर्ट कॉपी पावल्या डॉक्टर केदार रायकर फ्रॉम पब्लीक हेल्थ सेंटर खोर्ली आणि काल जेन्ना आमची गांवची मिटींग जाली त्या वेळार तांणी सांगलें की थोडे रिपोर्ट येवनाशिल्ले आणि स्पेशली ज्या घरान मेन पयली कंप्लेंट जाल्ली बाब रामकृष्ण कुट्टीकार ताज्या घराचे रिपोर्ट येवनाशिल्ले ते 2 रिपोर्ट आज आयल्यात म्हाका दिसता ते मागीरचे सॅम्पलांनी तेंचे रिपोर्ट तांणी सांगले त्या प्रमाणे जे रिपोर्ट हांवें पळयल्या त्या प्रमाणे ते क्लियर आसात म्हणजे उदक सेफ आसा लोकांक पिवपा खातीर सद्या तरी तातूंत आनी कांय कंटॅमिनेशन ना ही एक बरी गजाल आसा म्हणजेच सध्या तरी अजून हेजेर आनीक म्हाका दिसता लोकांक आतां नळान उदक सोडपाकूय हरकत ना अशें तांचें म्हणणें आसा आनी त्या प्रमाणे म्हाका दिसता पंचायत आनी PWD एक्शन घेतली आनी लोकांक उदक सोडटले थोडे दीस लोकांनी एखादे मातशी काळजी घेवची पडटली उदक तापोवन पडलें आनी खंय कितें सापडलें कितें अशें परत बी कित्याक सापडपाची शक्यता आसताय बी जाल्यार सॅम्पल रोखडेच लोकांनी दवरूंक जाय आनी ती इन्फॉर्म करपाक जाय कित्याक खंय पावता खंयच्या घरान वेगवेगळे कडेन आसूंक शकता एखादे खंय तरी ते उरले आसतले वाटेर बी कितें अशें वॉर्म्स जाल्यार ते कळटलें म्हूण लोकांनी पयलीं कॉपरेट करपाक जाय आनी जेन्ना जशी पायपलायन आतां फ्लश करपाची प्रोसेस सुरू जाला ते फ्लश करपाक एक घातला ताणें आतां फ्लॅशूय करतले सो म्हाका दिसता हें आतां सुदारतली आनीक वॉटर सप्लायचो जो इशू लोकांचो आशिल्लो टँकरान पावना वा पावता वा लेट तो म्हाका दिसता सॉल्व जातलो लॉंग टर्म बाकीचो प्रोसेस सुरू जातलो पूण थोडी लोकांनी आनी पावसूय येता थोड्या लोकांनी सादूर रावपाक जाय उदक जशें तापोवन काल डॉक्टर केदार रायकर म्हणटा तापयलें म्हणून फक्त उकळ्ळें म्हणटकूच एक 15 मिनटां उकडून तें उदक पिवपाक जाय अशें तांचो एडवायस आसा आनी आदी खंय अशी कुशीक उदक साचलेलें आसलें तेवूय काडून उडोवपाचें सो म्हाका दिसता ह्यो थोड्यो गोश्टी आमी जर आतां फॉलो करीत आनी बाकीचे जे प्रश्न आसा ते काल डिस्कस जाल्या ते सॉल्व करत जाल्यार हो प्रश्न सॉल्व जावपाक जाय सद्या तरी आनी ताका लागून एक बरी गोश्ट आसा की म्हाका दिसता आज रिपोर्ट आयल्याक ताजे वयल्यान फुडें सरपाक आतां हरकत ना कित्याक मेन रिपोर्टाक लागून रावताले आतां पयलींचे सॅम्पलाचे हांव नकळो कितें जालें तें पूण लेटस्ट सॅम्पल घेतले तेजे क्लियर आसा सो म्हाका दिसता आतां सद्या तरी उदक सोडपाक हय म्हाका दिसता आयच्यान कितें सोडपाक कितें आतां बाकीचे तेंचे ज्यो कितें वाल्व घालपाक आशिल्लो वा हें करपाक तें म्हाका सो ताका लागून लेट PWD टेक डिसिजन पूण म्हाका दिसता PWDन हें उदक आतां सोडपाक जाय लोकांक